पण म्हाका दोन जीवदा दोशी कोर नाच बाय नाच मोच्या सांगाताक नाच ओ मोगा आय लव यू ओ मोगा सबस्क्रायबरा म्हणतो तू म्हणशीं हांव चेडवां नाचता जाणटे बायलां कडेन लेगीत नाचता ओके दॅट डजंट मीन गाइस ना तो सगळे हॅपी करता इट्स नथिंग लाइक दैट चेडे तशे चेवडां गाइस सगळ्यांक चेडे सोडता ते चेडा घे बांदू मरे तू गुड इवनिंग गाइज वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग कशें आहाय तुमी सगळीं समजता सगळीं बरीं आहाय मू तेच भाशेन हांव अलिशा आनी हो चोय टायगर आमी आहाय बरीं शे हॅलो शे गुड इवनिंग एवरीवन कशें आहाय तुमी सगळीं समजता सगळीं बरीं आहाय म्हूण आनी आमी बरीं आहाय आनी गाइज आमी चोय दोगांय भायल्या येयलो आहाय ओके भायल्या मातशें काम करतालो हांव आनी तूं म्हणटली इवनिंग येयला काय मू येस गाइज हांव समजता तुमकां इवनिंग मेळयला आतां गाइज टायम जालो अरावंड 8 o'clock ओके सायन्साची तूं म्हणटली सकाळीं कितें करतालो सकाळीं गायज हांव भरपूर बिजी आसलो म्हाका न्हू एक बरें इम्पॉर्टंट काम आसलें आनी तांकां गायज म्हाका करपा जाय आसलें हांवें सदां तें पेंडींग दवरलें लायक आयज करतलो फायल करतलो मू गायज आयज म्हणल्यार फायनली करया तें काम आनी आलिशाय गायज बिजी आसलें कामाचेर सो कांय करूं मेळना आमी येयलें समती इवनिंग गायज हांव येयलो आनी म्हगेलें सगलें न्हू झाडां काम केलें तूं म्हणटली झाडां काम कितें केलें काय मू हांव नाका तुमकां दिसती पड जाल्यार तांकां बरो फोंड करून तांकां उदक दवरपाक उदक दवरना आसलो तांकां सो तांकां बरें हें केलें बरी शिंपलें आनी गाय जायती नोंदणी जालोली चोय ही नोंदणी बाग काडल्या आनी बरें क्लीन केलां हांव नाका तुमकां दिसती पड जाल्यार आनी तेच भाशेन गाय चोय हांवें हिंगा सांगोय रोयल्ल्यो न्हू ह्यो सगल्यो सांगो बऱ्यो तांकां मॅरेश गायल्या बरी सारकी आनी तें बरें अप टू डेट ऑर्गनायज केलां बरें दिसता चोवपाक आनी फाटल्या म्हणटा दुदी आहाय टमाट दाखोवया तुमकां टमाट जालो आहाय ओके सो चोवपाक शकताय गायज आमगेली टमाटां हिंगाय जालें आनी जायती जाताय गायज तेका आनी गायज दुदी सारकें बूट टेस्ट जालो आहा हिंगा हांव आनी हातलाय ना गायज तांकां न्हू हातलायलें मुगे आंग खरपोता कितें म्हणटा रे तांकां दुदी जालो आहाय तांकां भितरल्यान तुमकां दाखयता तरी आसतना खंय आहाय रे खंयच्यान लिपल्या रे ते हांव नको खंयच्यान आहाय ते बट देर आर सम सो हे गायज हेचो दुदी जालो आहाय ताका ओके आनीकूय जाताय जायते जाताय हांव नको कितली जाताय आनी कितली जातली मू हेचो हे ते रावंड ओके हेसलेय जायत जालो आहाय भितरले आहाय गायज ते आनी तेच भाशेन आमगेले रानो बिन्स गायज रानो बिन्स इतल्यो रानो बिन्स जालोल्यो काल कोणाक काण दिले हांवें ओके मातशें चोया येस गायज एकटो काल म्हगेलो फ्रेंड येयल्लो ताका हांवें थोड्योश्यो रानो बिन्स काण दिल्ली आनीक हाल्याय कोण येतलो ओके ताकाय थोड्योश्यो काण दितलो जायते आहाय त्यो जालोल्यो सो कितू हांव करून खातलो सो कोणा दिता गायज ओके हाले एकटो येतलो म्हगेलो फ्रेंड सो ताकाय थोड्यो काडटलो दितलो हे सायडीनूय जालो आहाय आनी हे सायडीनूय गायज भरपूर जालो आहाय ओके हे सा भरलो आहाय ताका आनीक मिरसांग्यो म्हगेल्यो चोय हे सायडीनूय खूब गायलो आहाय हांवें चोवपाक शकता ह्यो सगल्यो मिरसांग्यो गायज ओके ह्यो सगल्यो मिरसांग्यो हे चोय बट द ओन्ली प्रॉब्लम गायज जाता केदो जातलो त्यो म्हाका खबर ना ह्यो सगल्यो मिरसांग्यो हिंगा आनी तेच भाशेन चोय गाय सनफ्लावराचें झाड जालो आहा ओके एकू जालें तें हांव नको हांवें कांय रोयलो ना तें आपण जालो ताका बरें सनफ्लावर जातलें मोठेलें मागीर तें मागीर जालें म्हणटरी तुमकां हांव दाखयतां आनी गायज आतां आमी इवनिंग मेल म्हणटरी तुमी म्हणटली आमी आनी कांय केलें ना मू येस गायज आमी आनी कांय केलें ना ओके रांदपा बाबा हांव आतां अलिशा सांगलें आमी या हिंगा खंय कितें घेवन या टेस्को खंय बगलें कितें आहा तें चोया म्हणलें आनी कितें बारीकशें कितें घेवन या कितें आतां आमकां कितें करपा जाय गायज हांव तेंपराभर चाव पिलोलो आलिशान म्हाका बरी एक सँडवीच करून दिल्ली ओके ट्रिपल डेकर सारकें 3 लेयरां सँडवीच करून दिल्ली ती हांवें हाडलो गायज हांव आनी आलिशानूय हांव नको कितें हाडलो जाल्यार हांवें चोय आलिशा हिंगा हांवें चोय गुड इवनिंग गायज कशें तुमी सगळीं सजमता हाय म्हण बरी आनी हांव नको चोय मातशें न्हिदलोलें एक वद्यार अशें न्ही रे हाफ एन आवर 45 मिनट्स अशें काम काबार करून इतू बिजी कामाचेरू सारकें सो मातशें कोत आड पडलें आनी तोंड बोंड सुजोन आहाय जाता तेच सांगता ताका हांवूय बिजी तुयीय बिजी आनी ताका लागून गायज हे कारणाक लागून आमी कांय करूं ना सो सोमती येयलें तुमकां आतां आनी गायज आतां बरें मातशें तोंड म्हणल्यार तोंड ना गायज मातशें वार सोरना हय वार ना इतलें गरम जाता आम स्वेटींग गायज हांव नको आत्तां न्हांवोन येयलां ओके बट तरी आसतना म्हाका इसुली घाम येता सारकी हांव नको कितें म्हूण आनी खंय चोय हांव फुडें मात म्हणटलो तुमी टायम चोय गायज टायम जाली 8 जाली ओके ओय आय थिंक आय फिनिश अराउंड 7 नो या 7 काबार केलो गायज आनी बेश्टें आड पडलो सोफाचेरू
म्हाका जाता तो हेडेक जाताली लायक तुमचो नकाय कंप्युटराचेर सगळं चोवन हेडेक जाता सो आणि गाईस हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा तुमी सगळ्यान आमगेल्या जो आमगेलो मॅगलन मॅगलव सो जो आमगेलो मॅगलव तुमी जाणाय तो बरो ना तेका तुमी जाय ती प्रेयर्स दिली तुमी जाय ती तेका प्रेयरान दवरली आनी तेजे पासत मागतली हांव जाणा गायस तुमी तेजे पासत मागतली थँक्यू तुमकां थँक्यू सगळ्यांक से थँक्यू फ्रॉम तेगे मामीनूय आमकां मेसेज घालो थँक्यू म्हूण तुमकां ते मागीर शी सेड वेन मॅगलव इज ओके शी इज गोना गिव अ टेस्टमनी लायक यू नो आपणा गेली तुमकां मागीर ओके सो त्या टायम येता मॅम लायक यू नो मे बी वील गो एंड सी हर आनी मागीर एज आय सेड गायज हांव वचोन तेका मेळटलो बट गायज म्हाका टायमूय मेळो जाय जेन्ना टायम मेळटलो तेका हांव वचोन यू नो मेळोंक वयतलो आनी उलयतलो ते कडेन तें तुमकां हांव मागीर दाखयतलो इन केस इफ आय गो ओके ऑल्सो हांव नाका तुम मशीन कितें सांगलें तें आमी कांय रांदलो ना कांय ना तें सांगता तांकां कांय रांदलो ना न्हू आमी फकत मसी हांव सँडवीच करून दिले बरी हेवी जायन दी म्हणली ती तेका कित्याक यू नो कांय खावना तेणें तो आपण सगळो बिझी रावता आख्खो बिझी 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 आनी बायलांक कितें करता रे तूं नाही सगळी नोंदणी काडल्या बायलां बरें क्लीन केलां तेंकां उदक दवरपाक तें हें केलें ना उदक दवरना न्हू तेंकां सो बरें आख्खो ग्रास काडला गायज न्हू तेंच्या सायडीच्यान नोंदणी जाता ती काडल्या बरें क्लीन केलां आनी हें केलां सो गायज आतां आमी न्हू मातशें भायर सरताय आनी तुमकां दाखयताय खंय वयताय ती बुगलीक वयताय कितें घेवन येताय आमी बरें कितें रांदपाक करताय समथींग डिफरंट करुया आयज चोया आलिशा आमी कितें करतें ओके तुमकां बरी एक रेसिपी दाखयली ना कांय ना कांय ना आमचें पोटा जातलें आनी तुमकां एक बरी रेसिपी मेळटली स्पेशली आलिशागेली स्पेशल रेसिपी मेळटली सो या आतां पयलीं सद्याक कितें करपाचें तें चिंतया आनी थिंगा एक केसो रूच येयली म्हाका सो हय पयलीं सद्या वचो पडना शॉपाचेर या आनी चोया आमी कितें घेताय आनी कितें तें पिर म्हणून तुमकां कळटलें आमी आयज कितें रांदपाक सोदताय तें ओके सो गायज खूंय वचना कांय चोयत राव प्लीज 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 गायज हांव स्वता म्हणटा तुमकां प्लीज मुगेलो ब्लॉग एंड पुऱ्या चोया म्हूण गायज जाय जाण मुगेलो ब्लॉग एंड पुऱ्या चोयताय आनी भोव थोडी गायज एंड पुऱ्यान चोयनाय आनी म्हाका मागीर क्वेश्चन करताय हें कितें तें कितें गायज एशें कोन्न करना कांय प्लीज आनी एकदां सांगता हो ब्लॉग मुगेलो एंड पुऱ्यान चोया ओके सो मेळया गायज तुमकां माशोकतां सो गायज फायनली आतां आमी आमगेले लोकल शॉपां येयलो आहाय ओके बोगलेक येयलो आहाय हिंगा बर्जिन्स आनीक आलिशान ऑलरेडी डिसायड केला कितें कोत्ताय आनी कितें तें ओके सो गायज आमी बार्बेक्यू कोत्ताय पूण इंडो बार्बेक्यू आनी चिकन मलाई ओके चिकन इंडो मलाई गायज तुमी जाणाय चिकन मलाई कोत्ता जाल्यार गायज ग्रील करपा पडटा बार्बेक्यू बट आमी कोत्तली ग्रिलूय कोत्तली बट इन द ओवन ओके आनी आमी कितें कोत्ताय आनी कितें तें गायज तुमकां याकी आलिशा रेसिपी दाखयतली इट्स गोना बी समथींग डिफरंट गायज ओके आमी ट्विस्ट दितली म्हणल्यार बार्बेक्यू भायल्यान आमी कितें करून कोत्ताय तें मागीर तुमकां दाखयतली ओके सो या पयलीं सद्याक घेया चिकन आनी मुखार तुमकां गायज आमगेली आख्खी रेसिपी दाखोवया ओके गायज हांवें टायगरा बोडसा ट्रीट गायलो मुस्ता ती सोकला पडली हांव म्हणटा कितें पड काय म्हूण सो गायज हें भजिन्स म्हणटा तें आमकां भोगलेक ओके सो आमी येयलो आहाय भजिन्सांक ओके आनीक सांगिल्ले ते भाशेन गायज प्लीज ही रेसिपी एंड पुऱ्यान चोयाय आनी मागीर म्हाका कमेंटान सांगाय तुमकां कितको लागुल्या केश लागुल्या आमगेली रेसिपी हें सगळें गायज तुमी म्हाका कमेंटान सांगपा जाय ओके आनीक घेया सद्या आतां चिकन हालीं चोयता चिकन आहा बो मुगो नो वी डोंट नीड चारकोल सो गायज चारकोला पाटी आमी कितको यूज करतली केसो तकली यूज करतली ती हालीं सांगतले तुमकां मागीर ओके सो लेट्स गो टू मीट सेक्शन आनीक घेया चिकन बाय वन चिकन or you want to buy two guys actually आमकडे न्हू चिकन आहलें बट गायज तें आतां भायर काडटा कोत्ता म्हणल्यार टायम जातलो सो बाय वन या बाय दॅट वन गायज आलिशा जाणा फ्रेश कितको आसता चिकन ओके फ्रेश गायज हेजी कोडटा ओके गायज चोवपाक शकता एका न्हू रोगोत आसता सारकें देन यू नो इट्स फ्रेश आनी गायज हें चोय दिस वन इज वायट ओके सो हें इतली फ्रेश ना सो गायज फायनली आमी कितें जाय तें घेयलें आतां आमी हिंगा पे कोत्ताय आनीक घाराको मेळटाय ओडिशे जाली फायनली पावली आमी घरा आनी चोय एक जाता तें दाखयता तुमकां वॉट हॅपन माय बॉय वॉट हॅपन यू वेटिंग फॉर दादा वॉट हॅपन
नॉटी बॉय ताड गेलो गुड बॉय गुड बॉय ताड वयता गेलो यातलीच वॉज इन माय पॉकेट मुले पूत हा तुगे ट्रीट मुगे बॉर्डसा आहलो मरे पडली थिंगा बस Mama has it now. Here, take. सय सुया तेका कितें जाता ते नॉटी बॉय स्लो कोण ना तुगेले सो गायज आता न्हू बेग बेगीन चिकन कट कोता रेडी कोता आनी तेच भाशेन गायज आमी न्हू थोडे ब्रेस्टूय गेलोले ओके कित्याक एक गडे चिकन पावपाना कित्याक आमगे दिदी ती आहाय न्हू दिदी भैया आहा तेंकाय ट्राय करून दितली सो तेका लागून मातशें थोडेशें ब्रेस्टूय गेला सो आमगे चिकन कट कोता आनी ही सायडी आलिशा आपल्याकय रेडी कोता दाखोवया तुमकां हांव मातशें सगळे मेजरमेंट्स रेडी करता आनी मागीर तुमकां दाखयता ओके तेच भाशेन गायज हांव म्हगेलें चिकन बिकन सगळें कट कोता रेडी कोता आनी मागीर तुमकां मेळटा ओके सो गायज फायनली हांवें म्हगेलें चिकन कट केलें बरें मीठ बा लायलां आनी दवरलां आलिशा आपल्या गेलें सगळें कटींग बा कोत्ता सगळें रेडी कोत्ता आनी तें तुमकां मागीर दाखयतलें आनी गायज तूं म्हणटली हांव भायल्यान कितें येयलें काय म्हूण हांव गायज थोडेंशें मिंट व्हरों येयलां भायल्यान जें आमगेलें गार्डना जालो आहा भायल्यान ओके सो थोडीशीं मिंटां पान काडटलो चड न्हू दाखयत तुमकां हेंचोय फ्रेश मिंट गायज ओके चड नाक म्हाका थोडेशें जाय सो चोवपा शकताय गाय जेन्ना न्हू घरा तुगेलें कितें जालो आसता इवन दो मिंट गायज यू नो धाकटुलें मिंट बट तोरी आसता बरें आसता आलिशा म्हणून लागलें थोडेशें मिंट हाड रे म्हूण हांवें म्हणलें वयता भायल्यान आनी म्हाका उमेद येता गायज जेन्ना म्हगे घरा कितें जालो आहा न्हू आनी तें कारणान आलिशा दिवपाक आलिसी काय करता इल्लेशें मिंट बट बरें दिसलें दादूस जालेशें जीव देखून बरो दिसलो लायक हांवूच म्हगे घरा मिंट आहा म्हूण सो येस गायज आलिशा आपल्यागे सगळें रेडी करतलें हांव मातशें मिंट क्लीन करता मातशें दिवसा लायफ इजी करता इजी जाता जेन्ना तुमकां दाखोवपा मागीर सगळें रेडी करता आनी तुमकां दाखयता ओके आनी जाय दिसान किचना येयलें अशें दाखोवपा गायज जालें यू नो आमी लायक किचनाकू नाय अशी किचनात तूं मागे ब्लॉगूच चोयल नाय सो आमी बट तूं जाणाय फास्ट दाखोवपा पावनाय सो आयज चोय गायज आमगेलो किचनात ब्लॉग आनी बरी एन्जॉय जाय ओके यस सो गायज आनी जालें आमगेलें सगळें रेडी कोन्न ओके सगळें चॉप बा कोन्न दवरलां कित्याक इजी जाता दाखोवपा यू नो रेसिपी तुमकां नाजाल्यार थिंगा मागीर तुमकां कोण दाखयता त्या जाणां मागीर डिले जाता ओके आनी तुमकां मागीर बेजार येता न्हू बट बिफोर हांव तुमकां दाखोवचे पयलें चिकनाची रेसिपी हांवें थंय जेली घेयलेली ओके सो जेली मातशें कोत्ता बेगीन म्हाका ह्या दिसांनी पयर हांवें घेयलेली रेडीमेड मेळटा आमगे टेस्को सो हांवें घेयलेली जेली आनी बरें आहलो ती बट हांवें म्हणलें हांव थिंग चोयलो हांवें शॉपाचेर तेका लागून हांवें क्यूब घेयला ओके आनी कांय ना इजी सिंपल कांय घालपाना तितून शुगर बा चोय आनी हें 300 ml वॉटर घालपाचें गरम आं केटलान तूं घेयलें तें हांवें आतां स्टर करीत रावपाचें चोय तें आपूण मागीर ती हें जाता स्टर करीत रावपा जाय आनी मागीर थोंडें उदक घालपाचें 500 ml ओके तेका सो गायज हांव ही मातशें कोन्न दवरता आनी मागीर तुमकां हांव दाखयता आमगेली चिकनाची रेसिपी ओके सो गायज जाली चोय म्हगेली जेली ओके आतां दवरता मातशें थंड जावपा जाय ती आनी मागीर हांव फ्रिजीन घालतलें ओके म्हणलें हें पयलें कोन्न दवरतलें कित्याक मागीर टायम लागता न्हू तेका लागून सो गायज आतां हांव तुमकां दाखयता हांवें चिकनाक कितें लायता तें ओके सो हांवें चोय मशीन म्हाका चिकन कातून दवरलां ओके तें हांव 1 किलो आनी तेका मीठ लावन दवरलां मशीन ओके आनी आतां हांव दाखयता तुमकां योगर्ट घालपाचें हांवें गेलें 8 टेबल स्पून्स ओके 8 टेबल स्पून योगर्ट इम्पॉर्टंट गायज योगर्ट घालपाकूच जाय स्कीप करूं जायना आनी हांवें घेयलें 1 कप ऑफ डबल क्रीम 1 कप डबल क्रीम घेयला 1 लेमन ज्यूस चोय ओके 1 लिंबू आमगे गोंयांत ते धाकटे मेळटाय न्हू सो 2 घायले जाताय हो मोठेलो सो 1 घायला ओके आनी हांवें चोय जिंजर आनी गार्लीक चॉप करून दवरलेलें ओके ती 4 टेबल स्पून्स घालपाची गायज ओके 4 टेबल स्पून्स 2 3 4 ओके आनी हांव न्हू हेचो इल्लेशें दवरता तें कित्याक तें सांग तुमकां मागीर दाखयतलें ओके हिंगा हांवें घेयले 6 ग्रीन चिलीज ओके आनी हांवें मशीन मिंट हाडल्यो ती अरावंड 8 लिव्स आसता ती ओके मिंट लिव्स 8 सो हांवें ती बारीक चॉप केला तेंय घालपाचें सगळें घालपाक गायज मिक्स करपाक आनी चोय घेयलें कोरिएंडर ओके सो हांव ती अरावंड 3 टेबल स्पून्स घालतलें एक्चुअली 4 टेबल स्पून्स आनी इल्लीशी दवरता चोय
आनी पण ट्राय केलो गायज हांवें पण तितू 100% जावं नासलेले आनी हिंग घेवपाचे 3 teaspoons ऑफ ब्लॅक पेपर ओके ब्लॅक पेपर व्हेरी इम्पॉर्टंट गायज 3 teaspoons ओके हो हांवें घाराको केलोलो सो बरो स्ट्रॉंग आहा हो ओके ते जालें मागीर घेवपाचे 4 tablespoons ऑफ ऑलिव्ह ऑयल ओ कसली ऑयल गायज आमी ऑलिव्ह ऑयल घालताय सो तुम कसली ऑयल घेवपा जाता 4 tablespoons कित्याक 1 किलो हा न्हू ते सो सुबेज लागता ओके आनी कोण हाफ किलो करता जाल्यार मागीर हाफ क्वॉन्टिटी घालपाचें हांवें सांगलें ते जालें मागीर घालपाचो गरम मसाला ओके गरम मसाला हांव घालतले 5 teaspoons आणि 5 ओके 5 teaspoons ऑफ गरम मसाला आणि 3 teaspoons 1 2 3 teaspoons of cumin आमगे जिरे ओके कस्तुरी मेथी गाइस 1 ड्राय आट्टा 1 tablespoon ओके चड घालपा न्हू ती हांव बरी हातीचे घालून क्रश करता अशें करून पडटा म्हाका न्हू हय सो अशें करून क्रश केल्यार बरी रोस्टेड ती सो इट्स फायन आनी 2 tablespoons corn starch okay 2 tablespoons corn starch okay चड घालपा न्हू फकत 2 tablespoons सो सगळें जालें गायज आतां धुयता मिक्स करपाक सो आतां धुयलें गायज आनी आतां तें बरें मिक्स करपाचें ओके सांग ते भाशेन मशीन ऑलरेडी ताका बरें मीठ लायलोलें आनी आतां बरें मिक्स करपाचें जायते पण केलां हें गायज केलोलें बरें पयलें बट हांवें म्हणलें तुमकांय करतलें म्हाकाय रूच येयली कित्याक आमी दिसा भाटकारा गेलो न्हू आनी तेगे बरें जालोलें सो हांव वाज लायक आमी करया रे लागून म्हणून सो ताका लागून मातशें म्हणपा ओके करया ओके आनी तुमकां जरी तर कितें म्हणटाय तें जिंजर आनी गार्लीक आलं लसूण जरी तर तुमकां कातून घालूं नाका बारीक कातून चॉप करून जाल्यार तुमच्यान आलं लसूण पेस्टूय घालूंक जाता ओके बट म्हाका दिसता हेजे आनी बरो टेस्ट येता अशें करून गायलें न्हू ताका बरो टेस्ट येतलो डिपेंड्स तुमकां मातशें आंबट करूंक जाय जाल्यार आनीकूय लायम स्क्वीज कोराय अशें करून सो हें बरें मॅरिनेट करपाक दवरपाचें एक हाफ एन आवर रेस्ट दवरता हांव गायज ओके कित्याक आमकां न्ही टायम नाच ऑलरेडी 9:30 जावपा येयली एक हाफ एन आवर रेस्ट दवरता आनी मागीर हांव अवनां घालता तें ओके एक्चुली हांव भायल्यान करपा आसलोली बट मस्तिकूय तोय टायर्ड जालो आहा आनी हांवूय टायर्ड जालो आहा आनी पत्ते हाल्या कामूय आहा ताका लागून भितर करया म्हणलें ताका सो गायज मॅरिनेशन बरें लागल ताका आनी आतां ताका हाफ एन आवर दवरता ओके आनी मागीर नेक्स्ट स्टेप न्हू कितें हांव तुमकां सांगतलें ओके सो आमी आतां आवनाकू घालता तें एक्चुली हांव भायल्यान वचपा आसलो पयलीं आनी बरी बार्बिक्यूआचें करता म्हण आसलोली बट इट्स नॉट पॉसिबल तें मागीर हें कर चाकोल हें कर पण म्हणल्यार वगत जातलो ताका लागून म्हणल्यार मातशें आवनाकू करया म्हण ओके सो कितें कोत्ताय तें आमी तुमकां मातशें दाखयताय सो इन्ग्रिडियंट्स तुमकां सांगले ओके आनी हांव कॅप्शनाकूय घालता कोणाकूय कोण नोको जाल्यार तांकां कॅप्शना वचून चोया मागीर डिस्क्रिप्शना घालता ओके सो गायज चिकन मॅरिनेट जात म्हणल्यार हांवें सगळें साफ करून काडलें जाग्यार घायलें सगळें ओके आनी हेंच हांवें तुमकां दाखयलोलें ओडू हांवें इल्ली जिंजर आनी गार्लिका चॉप दवरलोलें कंटेनरां आसलो हांवें दिलें दवरलोलें आनी हांवें कोरिएंडरूय दवरलोली इल्ली हितून हांवें बटर घायल्या बरें मेल्ट केलां ओके आनी इल्लोसो बटर घालता तितून आतां आनी मायक्रोवेवान घालून बरें मेल्ट केलें तें हांवें हें न्हू मागीर ऑयलान ब्रश करपाचें ओके ब्रश काडून दवरला आनी सॉरी हेंय घायला पेपर पावडरूय घायला तितून ओके सो तें ऑयलान मागीर जेन्ना चिकन जावपा येता तेदोना मातशें लावपाचें ओके सो जालें आमगेलें सगळें रेडी दवरलां आनी एक 10 minutes रावतलें आनी चिकन हांव आवना घालपाक हें करतलें ओवन प्री हीट करपाक दवरलां हांवें ओके 10 minutes सो गायज इट्स येयलीं किचना 10 o'clock जाली हाफ एन आवर दवरला मॅरिनेट करून बरें आनी मातशें काम दिलो हांवें चोय सारकी स्पार्कलिंग क्लीन केल्या ट्रे केन्ना एक पाटी न्हू चुकोन उरता बटर पेपर घालता आमी तेजे बट न्हू चुकोन उरता एक पाटी मॅश सो मातशें अजून बटर पेपर घालता मॅश तें आयदोल ना म्हाका दिसता कोणी तरी केला कितें तरी केलो आसतलें बट दे फॉरगॉट टू क्लीन
anyways, it's okay. I cleaned it now. ते बटर पेपर घालताय गाइस मैं तो तसा होता तकला मैं ते मैं शिकतात नु So मस्त घालया बटर पेपर हेगा. कितरे ते कितरे लावा सिझरिन कट करपाकू कसो करता गाइस सोय आलिशाचे इतले टाइम ना आमका सिझरिन कट करपाचो. टाइम जालो हा सांग आलिशान टाइम दिल सांग तुमका आता. दा किता 9:30 झाला आम्ही अच्छा से दादा ने सारखे हे गुडियालो मग असतात मध्ये चलतात मध्ये चल ना तू बॅटरी चेंज केली की त्याची चालू चल ना म्हणलं अशा तो गाइस बरोबर बटर पेपर घालतो गाइस सोय आहे बरे कोण दोल्ला पय तुम सांगलो ना पावले ना म्हणून सोय काय सारखी क्लीन करून दल्ले सोय सगळे मसाला जारा गायचं या दाखवया तुमकां काय बरी क्लीन केले सिनेमन स्टिक्स आणि प्लस सगळे घालून सारखे दिसती पडटा सारखे ट्रान्सपरंट क्लीन त्यांना किती जाता त्याला हात लागताय न्हू सो सगळे त्याला हात लागताय काय म्हणून जायना गायस घाटी जावपाक हा ते जातात होय सो हात घायला बटर पेपर बरो होते बटर पेपर घायला आणि बोलला चिकन घालता चिकन घालू पडना त्याला एशा तरी आला ऍक्च्युली हा नाके गुंडायला सगळे स्क्यूअर्स आडपा वयता मातशी इजी जाता म्हणटा आमकां टर्न करपा बा स्क्यूअर्स आहल्या सो ताका लागून मातशी गेला शेडी आमगे स्क्यूअर्स बा थिंगा हाय शेडी बार्बेक्यू मातशी एज बार बसय थिंगा आहा सगळे सो ते हाडपा गेलो तो आनी सो आनी एक हाफ एन आवर 10:30 म्हणल्यार जातो आमगे रेडी पोटाचे भूक लागलो हा आणि मस्तीकूय भूक लागलो हा गायस कित्याक तेन्ना सँडविच आयलो ती जाली न्हू रे 10:30 म्हणल्यार हाफ एन आवर जावपा ना हाफ एन आवर जातो गायस ना 10 जाली सो गायस आता न्हू चिकन सगळे हेंग घालता आमी कितें म्हणटा स्क्यूअर्स सो एक घालतलो सगळे आणि मागीर समते हबना घालतलो कित्याक म्हाका पत्तू त्रास जातले काण ते सो हेच पत्तू मेळटलो न्हू समते उजार करपा आलिशा काम कितली इजी आणि आमचे प्लॅन हाल्लो गायज आमी भायल्या करया मू भायल्या बार्बेक्यू करया मू बरोबर बट गायज हांव ऑलरेडी न्हावलो हा I have to go shower again आणि कोते गायज हरशी म्हाका न्हू जिवा इतली बरें दिसना तरी आसतना म्हाका तुमकां डिसअपॉइंट करूं नाका ताका लागून म्हणलें कितें ना कितें दाखोवया आली म्हणलें आणि आलिशा सांगली जेन्ना दाखयता ते आमी आमगे घरांतूच दाखोवया मग कित्याक गायज तुमी सगळे आमगेले इव्हेंट चोयन सगळी बेजारले आसतले इव्हेंट आमगेले लायफ तुमकां चोवपा जाय हांव जाणा आमगेलें जे डे टू डे लायफ आमगे कितें जाता आमगे लायफान कितें जाता ते तुमकां लायक जाता चोवपाक सो ताका लागून सांगले आलिशा आयज आमी घरा कडेन करया कितें ना कितें आलिशा म्हणटाले तरी आसतना भायर या काय म्हणलें नाका आयज केशे भाशे म्हणलें कितेंय तरी बारीकशें तरी तुमकां आमी दाखोवया आणि आयज कितें कोत्ते आमी बारीकशें न्हू गायज सारकी आलिशा गेली धमाका रेसिपी म्हणल्यार ते भाशेन धूम मचाले धूम सो ना हें तरी बरें जालें न्हू ताका रेसिपी नांव दितलो धूम मचाले ओय गायज सांगले ते भाशेन आमी एल्सांनी इतली भायल्यान बिजी सदां लायक इव्हेंट म्हाकाय बेजार येयलो हांव मातशी पयरू सांगताले हांव कितू बेजार येयलो म्हूण सदां भायर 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 बट गायज ना म्हणून बरें दिसना जरी लागो तेंकां आनी काल लेगून आमकां आपयलो इनवायट केलोली मातशी जिवाकूय बरें दिसना आसलेलें मागीर आमी वचो नाय काल घरा कडेन रावन रेस्ट घेयलो तुम जाणाय आमी आमगेलो मॅगलोबा वयर उलयलोली सो आमी खूंय वचो नाय आमी मातशें अपसेटूय जालें हांव अपसेट आसलो चड आनी मातशी मागीर म्हणपा लागलो नाका आमकां हांग जोरा जालो आमकां खूंय वचो नाका घरा रावपा जाय म्हणपा लागलो ताका लागून आमी खूंय वचो नाय आनी थँक्यू तुमकां तुमी आमकां एक पेशन्स काडटाय म्हूण आमगे तुमी आमकां डिसअपॉयंट केलें ना न्ही रे आमी कसलोय ब्लॉग घायला तुमी आमगे ब्लॉग चोयला आनी आनी जालो नेली थोडो सामान उरला गायज आणि गायज आयज हांव टिचर मातशें रागार येयलो हा रागार जालो हा जायत आमगेले सबस्क्रायबर पयलींचे जे म्हाका डेली कमेंट मारताले ते मातशे मिसींग आहाय हांव नको ते खूंय गेलो आहाय ते देरा आय विल टेल फ्यू ऑफ देम गायज ओके आतां तुमी क्लास घेता तुमी खूंय गेलो आहाय गोंय गेलो आहाय भोंवपाक गेलो आहाय वो तुम्ही म्हाका सोडला वो तुम्ही इव्हेंटा मुझे बाबा बिजी आहे इव्हेंटा काय तुम मुझे बरे दिसती पडलो नाय हुंय आहाय तुमी क्वेश्चन विचार तुमकां आहाय हुंय मी तू कमेंट मारनाय ना व्लॉग चोयनाय आहाय तरी न्हू म्हाका इतलें जाण जावपा जाय तुमी बरी भाशी आहाय ओके म्हाका प्रॉब्लेम ना तुमी जी कोण चोयनाय तांकां हांव फोर्सा करूं जायना ओके तुमकां हांव सदां म्हणटा तुमकां तर मुगेलो ब्लॉग लायक जाता जाल्यार तुमी चोवपाचो ना जाल्यार ना फोर्स कोन्न तुमकां हाड मुगेले तुमकां लायक जायना जाल्यार but lots of new subscribers thank you tumka ani जायते new comments येताय बरे new faces आणि all I want to say is
पयलींचे तुम्ही ब्लॉग चोयता आनी तेजेरूय कमेंट घालता की हांव तुमकां रिप्लाय दिता तेंचे सो गायज आता हांव न्हू मुगेले एश कोन एका तोपतलो सगळे आनी रेडी करून दवरतलो या जाता मरे ते मागीर तितू स्किवर्स एश कोन घालूं पडटा तुका घालता गाडी तू उलय गो तेंका सो गायज या लव आम पयली हेजे हांव नको मातशी गायज बिजी आसता एडिटिंगा बा सो पयली हांव तेका न्ही चड सांगू वचना रे तुका फर्स्ट पयली हेंचे आमगेले व्लॉग्सांचे कमेंट येता आमकां जाय जायचे काजरा ब्लॉग जावं जायते थँक्यू तुमकां जे कोण पयलीचे ब्लॉग स्टार्टिंग सान चोयताय विच इज नायस बरें दिसता आमकां यू नो मातशें मेमरी रिफ्रेश जाता रे पयली ब्लॉगाची सो थँक्यू सगल्यांक जी आमगे न्यू सबस्क्रायबर येयल्या तेंकाय आनी पयलीं हाय तेंकाय आनी कोण चोयता आसतो रे ती तुगेली तुका सोंडाय रे ती भिनाक तूं मातशें डिसअपॉयंट जालो हा गायस तो तुम तर म्हाका सोडलो हांव तुमकां सोडपा ना पयले सांगता एश कोन घालतो आनी धरतलो सोडल्या एकठांय करून सगळी सांगाता एश कोन धरतलो सांगाता हय सो गायज मातशी हें कंप्लीट करून दी रे एंड देन वील मीट नो सो गायज हे सगळे हांव घालता चोय काय बरें दिसता चोय गायज एश कोन सारकें जायनी तें एश कोता आनी तुमकां मागीर मेळटा ओके जाय दिसान बरें दिसलें अशें किचना मातशी येयलो बरें असलें किचना तुमकां उलयता मग म्हाका आनी चड बरें दिसता यू नो नाजाल्यार हांव नाचता दुसऱ्या चेडवाको नाचता बायलांको नाचता बट तुमकां टायम दिवपाक मेळना गायज थोडं बेजारी जाता या मस्सीचे आली हा आणि तू दुसऱ्याको नाचता काय म्हण बट ना गायज ही डजंट मीन इन दॅट वे ओके तो ही डजंट मीन इट्स ही जॉब नो एट द एंड ऑफ द डे सगळीं तेजे फुडें येताय सो ऑब्वियसली मातशें नाचोवपाक पडटा इट डजंट मीन दॅट मुगे गो म्हाका सोड वयता म्हण ओके नाच बाय नाच मजा सांगाताक नाच ओ नाच बाय नाच पुरो मजा सांगाताक नाच गोपान म्हाका दोन जीव दादो शिकोर नाच बाय नाच मजा सांगाताक नाच गायज तो हांवें म्हणटा का चोय तूं म्हाका केन्ना एश कोन्न चीट कर कितेंय कर तूं दोन हुंयसान हांय थिंगसान हाडटा गोपान म्हाका दोन जीव दादो शिकोर नाच बाय नाच मजा सांगाताक नाच गायज चोय सांगता Oh Moga, I love you. Oh Moga. सबस्क्रायबरा म्हणटा तांकाय म्हणटा तुकाय म्हणटा तो सगळ्या खुशाल करून जायना गायज उलोवपा दिना ताका सांगाय तुम हाय म्हण म्हजे बारबो म्हाका केन्नाय कितें चीट केलें ओ कितें केलें जाल्यार तुम हाय म्हण सांगाय तेका ते खूय हा थिंगसान दोन हाडची कितें म्हणटाय तुमी नाच बाय नाच मजा सांगाताक नाच चेंज करता बट ना गायज मातशी तेसो नो ओके इट्स ही जॉब ताका लागून तो यू नो सगळ्याक इंटरॅक्ट जाता इट्स नॉट दॅट चेवडाको नाचली म्हणल्यार यू नो दॅट ही इज गोईंग आउट विथ हर ओ कितू जाण चेवडा जशी डिमांड आहा तुका मातशी कित करूया जेन्ना मनशा डिमांड आसता तांकां यू नो सगळे हॅपी करूंक पडटा इवन द गर्ल्स गायज यू नो तूं म्हणशा हांव चेडवां कडेन नाचता जाणटे बायलां कडेन लेगीत नाचता ओके दॅट डजंट मीन गायज ना तो सगळे हॅपी करता इट्स नथिंग लायक दॅट कोण चेडे तशे चेवडा गायज सगळ्या चेडे सो जाता ते चेडा घे बांदू मरे तूं गायज हे चेडो उलोवपा लागले आयज भोका हारांक घालो बड्डा दिसता म्हाका एक सो गायज आमी हें करता आनी माशक्ता तुमकां मेळटा ओके सो गायज हेचो जालें आमगेलें ओके मशीन बरें स्क्यूअर्साक आयले ते चोय दिसती पडटाय तुमकां चोवपा शकताय गायज काय बरें केलें तें ओके आनी आतां घालया भितर प्री हीट करपा दवरलो हांवें 10 minutes बिफोर ओके सो घालया गायज आतां भितर आमगेले चिकन मलाई स्पेशल अलिशाज चिकन मलाई हय सो मातशें टायम लागतलो आतां चोयत गाय जागे चोया सुबे जागे चोया आतां स्क्यूअर्स भायर आतां कितें करता सांग Oh my god. सांगलो तुका सांगलो आतां ते काण एश कोन्न घालूंक पडलें तुका Look at this guys हिंगा मातशें मिस्टेक जाली आतां काड बीन गरम लागता तुका स्लांटिंग घालूंक पडलें हय आय हॅड टोल्ड यू ऐकना गायज मुगे केन्ना एक मिनट काम गायज हय करया आनी मेळया ओके हांव हेल्प करता गायज मातशें सो गायज तुमचो चोयलो आसतलें तेका तो जायना आहलें कित्याक न्हू तेका ते आमगेले कितें म्हणटाय ते रॉड आहाय ते स्किवर्स ते मातशें लांब आहाय तेका लागून ते वचना आहले गायज तेका मातशें म्हगेली तकली उजार केली आनी तांकां न्हू बरें लांब वयले दाखयता चोवपा शकताय गायज आतां तांकां एश कोन्न दवरले ओके ते स्किवर्स सायडीच्यान हिंगा हँग केले ओके हिंग हँग केले आनी ट्रे पोंदा दवरले सो कितें जें पडटलें न्हू तें सोमतें ट्रेया पडटलें सो दीस इज गोना बी नायस आनी बरें जातलें सगळीं सायडीच्यान गायज म्हाका आत्ते पत्ते करपा नाका चोडोक सो चोवपा शकताय काय बरें ते लांबयले ते चोया गायज रिजल्ट तुमकां माशक्तान दाखया ओके सो गायज मशीन न्हू हेचो आतां तें काडलां कित्याक काडलें तें सांग तुमकां कित्याक न्हू जालें तें नेली
सो आतां ती मातशी कितें जाय आसलेली ती सॉस बटर पेपराचेर उरलो न्हू सगली सो ती आतां बरी ती सॉसा हेंचो आतां मातशी हें कोत्ता ओके सो ते बरें व्हरून वॉट यू से आणि काय चोवपाक शकताय काय बरें कितें म्हणा आवयस काडी एडिटींग करता गायज ओके काय बरें जालो हा गायज यू नो बंद जालो ना काय ना आणि बटर पेपराचे गायज तेका न्हू आख्खो जो तेजो सॉस आहा तो तेजे वयले हांव वचून घालपाक ट्राय करता चोवपाक शकताय गायज अशें करून हे भाशेन उडयता आणि इतलें हें करून ना जे ड्राय जावपा नाका म्हाका ड्राय मातशें जावपा नाका ड्राय आमकां लायक जायना ड्राय हय सो हांव मातशें गो तें कोत्तोली एक आनी 5 मिनट्स अशें दवरया 10 मिनट्स आनी 5 मिनटां दवरतली गायज आमी चॅक करीत रावतली आनी मागीर तुमकां फायनल रिजल्ट आमी तुमकां दाखयतली पोटा वयता दोन सेम टायम गायज हांव वचून एडिटींगूय करता ओके सो एनिवेज दाखोवया तुमकां मातशें वखदान खंय वचना कांय चोयत रावया ओके सो गायज फायनली आमगेले चिकन मलाई जाली रेडी आनी गायज तुमकां दाखोवया ओके अलिशा घेवन आहा हेंचोय गायज केश दिसता बरें दिसता चोवपाकू सो एक्चुली न्हू तेका आनी बरो कलर येवपाचो कितें आमी तें भायल्यान केलो जाल्यार बार्बिक्यूचे ओके तो बरो सारको प्रॉपर मलाई चिकन टिक्का तें बट आमी भितो केलें न्हू मागीर तें कितें जाता मातशें वेट उत्ता भितो आमी ती ग्रेवी दवरपाक ट्राय केल्या तेका लागून तो कलर एश कोन्न येयला बट आमी तें चोडूय ड्राय नाका म्हणून आमी तें बर्न केलें ना रे बर्न केलें ना बट तेका आमी आतां एक ट्विस्ट दिताय तेका आमकां बरो बार्बिक्यू स्मोकी आनी पयलीं सद्या आमी तेका आतां अलिशान जो सॉस केल्लो तोय आमी तेका पिशोलान सारको लायला या आय पुट ऑलरेडी हो सगलो गायज आमी जो आमी हो सॉस केल्लो तो हेका आमी लायला आनी गायज तुमी म्हणटली हो कांसो मो ते फॉयल घालून कित्याक दवरला मो तेजो गायज हांव ट्विस्ट तुमकां दाखयता ओके हो जावन हा चारकोल गायज तेका जाय हा आली जाय तेका आतां चारकोल फ्लेवर तुम्ही जाणाय जेन्ना तुमी मलाई टिक्का करताय गायज तेन्ना तेका चारकोल फ्लेवर जाय आसता सो गायज आतां आमी हो चारकोल केलो ओके बर्न केलो हा आनी यू कॅन पुट लिटल बीट घी ओके सो तेजे वयल्यान गायज आतां हांव घालता आनी थोडीशी घी उडोवया ओके सो चोवपाक शकताय सो गायज आमी थोडी घी घालता तेजेर ओके ओके एंड दॅट्स इट आतां गायज तें न्हू हांड्यान तें धांपपाचें सो गायज हो जो आमी धांपला न्हू तो आख्खो आतां तेका चारकोलाचो फ्लेवर तेका येतलो चोवपाक शकताय गायज यू नो आमी सारकें पॅक केलो हा येता भायल्यान बट तरी आसतना गायज तेका तो घियेचो आनी तो चारकोलाचो तेका फ्लेवर येतलो बट यू से आली सो आतां आमी गायज एक 5 मिनट आमी ती दवरतली आनी गायज तुमकां आमी मागीर मेळटाय वॉट यू से कित्याक गायज आमी 5 मिनटान मेळटली राव तुमकां सांगताय आमी कित्याक 5 मिनटान मेळटली ती गायज तुमकां आमी 5 मिनटान मेळटली कित्याक तुमकां आमी टेस्टूय कोण सांगतली इतले न्हू हाली आमी थिंगा हांड्या पोंदान धापून दवरला चारकोल गायला बेश्टो फेकेस काय म्हूण गायज ना हेचो हेज पोंदा आहा तें तुमकां आमी टेस्टूय कोण सांगतली केस जालां आनी कितें तें तुमकां आमी सगळें सांगतली सो मेळया गायज मातशें वखदान सो गायज फायनली आतां आमी येयली आनी चोवपाक शकताय गायज आमगेलें काय बरें चिकन टिक्का मलाई आनी तेका आमी चारकोल फ्लेवरूय दिलो 10 मिनटां दवरल्यो गायज हांडये पोंदा धापून तेका न्हू बरो सारको चारकोलाचो वास येयलो हा सो इट मिन्स लायक यू नो तूं आनी बार्बिक्यू मिक्स करना कित्याक आमी बार्बिक्यू भायल्या केलें ना तें भितर आव्हाना केल्लें तेका लागून गायज आमी तेका न्हू चारकोल न्हू तेका तो फ्लेवर दिला आनी गायज इतलो बरो वास येता जेवणाक न्हू आय मीन फॉर द चिकन इट्स अमेझींग गायज यू नो वासा उदान सारकें नंबर 1 आहा लायक बार्बिक्यू कितें म्हणटाय गो ती आमगेलें या दॅट स्मेल गायज यू नो आनी तुमी जाणाय गायज जेन्ना आमचे मलाई टिक्का करताय तेन्ना गायज तेका बार्बिक्यू स्मेलूय आसता मातसो आनी तोय तेका आमी दिला सो गायज आतां आमी मातशें ट्राय करुया एक सांगपाक सोदता जे कोणा कडेन जाता भायल्यान बार्बिक्यू करपाक ते आनी बरें जातलें मरे लायक आय थिंक भायल्या तर जरी तर तुमी करीत न्हू गायज ही डीश न्हू हेच्या बरी जावपाक शकता आनी बरी जावपाक शकता बट तरी आसतना गायज हांव टेस्ट करता पयलीं सद्या तुमकां सांगया फेवरेट गायज म्हगेलो फेवरेट न्हू विंग पाकडो ओके कोंबये पाकडो गायज म्हाका लायक जाता पयलीं सद्या हांव टेस्ट करता आनी सांगता तुमकां येयला न्हू तो फ्लेवर लायक द बार्बिक्यू फ्लेवर इज कम न्हू गायज हे चिकनान इतलो बरो फ्लेवर येयला तुमकां हांव सांगो चिकन तर बरें लागता नंबर 1 सारकें ते भाशेन लागता पेजाद सारकें यू नो ते मातशें पूण ड्राय ना बरें ज्युसी जालो हा तुमी चोवपाक शकताय गाय तुमकां आनी एकदां दाखयता काय बरें तें ज्युसी जालो हा यू नो हें तर ड्राय जाल्ल्यान न्हू मातशें पूण बरें लागपा ना आसल्यान बरें ज्युसी जालो हा बट आय थिंक डोंट यू थिंक आनी लायक ओवरनायट मॅरिनेट करून जाल्यार आनी बरें लागता म्हणून येस गायज तें सांगो करता हांव
हे तर चिकन तर आमी रातीको तर एक दीस तर मॅरिनेट करून दवरले न्हू ते आनी बरें जावपाचें बट तरी आसतना काय जावं म्हणना बरें जालें ना म्हणून Nice, nice. बेस्ट जाला सारकें बरें सॉफ्ट बरें ज्युसी बरें मायल्ड आनी दिसतो फ्लेवर्स गाय आनी सेम टायम तेका न्हू चाकोलोय फ्लेवर येयलो आहा विच आय लायक आनी गायज तुमी हे ट्राय करपा जाय म्हाका दिसता तुमी ट्राय करूया बट गायज हांव तुमकां आनी एकदां सांगता इन केस तुमी भायल्या बार्बिक्यूचे केले न्हू बेस्ट जातो सारकें. चारकोलाचेरूच सारकें चड नंबर 1 जातलें कित्याक गायज आमकां टायम आसना तेका लागून गायज आमी आमगे डिफरंट ही ट्राय केल्या आनी आमी न्हू गायज एश को हांवें मास्टर शेफाकूय चयलो हा जेन्ना तुज्यान तें भायल्या करूंक जायना तेन्ना तेका न्हू चारकोल फ्लेवर दिता इल्लेशें तूप घालताय आनी चारकोल घालून तेका फ्लेवर दिताय कोणा बॅकयार्ड बाना ती आपणे भितर त्या फ्लॅटा बारावता. बॅकयार्ड बा गायज ना न्हू फ्लॅटां बा आहाय ती हे भाशेन करताय सो गायज सांगपा म्हणल्यार नंबर 1 जाला हाली आय लायक इट ओके सो इतलें गायज आयच्या ब्लॉगान तुमी चोयलो आसतलो आमगेलो तुमकां जे आमी केला चिकन मलाई टिक्का तुमकां लायक जालो आसतो म्हणून गायज मातशें बोटले आमकां सगळे इन्ग्रेडियंट जरी तर तुम्ही सारकी घायली गायज आणि सांगले ते भाशेन भायल्यान जरी तर तुमकां जाता बार्बिक्यूचे करपाक दिस इज द बेस्ट डिश आणि ट्राय टू एड चॉप्ड गार्लिक अँड जिंजर ओके सो हांवें सांगलो हा ऑप्शनल जिंजर गार्लिक पेस्ट घालूं जात म्हणून बट चॉप्ड सगळें कोण घायलें न्हू चिलीज वा सगळें इट्स व्हेरी नायस अँड ट्राय टू कीप इट ओवरनायट. आनी गायज जेन्ना कुक कोत्ताय चडूय ड्राय करनाका ड्राय केल्या न्हू बरें लागपाना एशको जावपा जाय बरें ज्युसी जावपा जाय सेम गायज जितलें ज्युसी जातलें तितलें तें तुमकां बरें लागतलें सो इतलें गायज आयच्या ब्लॉगान समजता आयचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जालो आसतो न्हू लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करूया शेअर करूया आनी सबस्क्रायब बी करूया थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यां म्हयल्या न्यू ब्लॉगान टील देन गायज बाय.